like, subscribe and get notified. During the Mulgao Gram Sabha held on Sunday, 20th July 2025, villagers voiced strong concerns over the inclusion of their homes, temples, and agricultural fields within the mining lease areas. They demanded immediate removal of these locations from the leases and called for a clear demarcation of a 100-meter buffer zone. Residents also highlighted their previous opposition to the RMC construction plant, stating that its NOC had been revoked and the project scrapped. However, they expressed dismay that the Panchayat had recently granted permission for the plant to resume operations. वेदांता मायनिंगेन जी आमची घरां देवळां आनी लिजांची जागा गेल्या ती जागा आमी पयलीं लिजाच्या भायर काडूंक जाय हेच्या खातीर आमी एक आतां डेप्युटी कलेक्टरा कडेन मिटींग मागल्या हेच्या पयलीं आमी तो इशू मांडलेलो पण तेजेर कांयच एक्शन जावंक ना सगळी जी आमची जी इशू आहा ते पेंडिंग आसा मेन इशू आमचो जो लिजांसून जी घरां देवूळ आनी जी जागा आसा ती भायर काडपा खातीर परती आमी एक मिटींग मागल्या तशेंच आमच्या मुळगांवान एक इल्लीगल RMC प्लांट जाता आमी ग्रामसभेक ओपोज केल्लो तरी आसतना पंचायतीन ताका NOC दिली की तो सुरू करचो म्हणून आनी तेजें काम सुरू आसा RMC कन्स्ट्रक्शनाक आमी ह्यान पयलीं ओपोज केल्लो तेजी NOC रिवोक केल्ली रिवोक करून ते आमी स्क्रॅप करपाचो ठरयल्लो तेज्या उपरांत तेणी आमी सांगलेलें की आमची तो स्क्रॅप जाल्या उपरांत जर परत येत तो जाल्यार एक ग्रामसभेक तेजी सगळे डॉक्युमेंट आहा ते प्रोड्यूस करया आनी लेट्स सगळे डिसायड करया की बाबा हो आमकां जाय की नाका तो RMC प्लांटाक लागून खुबशी सामकी हानिकारक आसा कारण आतां तो पावसान कांय कळना आतां तेंच्यांनी सगळे ते सेटअप बसयल्लो आसा आनी तेजी जो धुल्लो आसा तेजी जी कस जो आसा तो 2-3 वॉर्डांक इफेक्ट करतलो मायनिंग बद्दल जे बफर झोन आमी मागलोलो RP 2021 ह्या प्लॅना प्रमाणे आमकां डिमार्केशन जाय आसले ते आमी ऑलरेडी तांकां लेटरां पावयलेली आसा पण तेचे बाबतीन तेंच्यांनी आमचे कडेन कसलेच हे करपाक हे कन्सल्ट करूंक ना तेंच्यांनी आमकां आमी तांकां लेटरां धाडीत आहा आनी ते दवरीत आसा पूण तेच्या हितूनसून तेंच्यांनी आमकां कांयच अशें पॉझिटिव्ह रिजल्ट असो अजून दिवंक ना पूण शेताचे बाबतीन तेंच्यांनी निकतो कितें स्टार्ट केला अशें हांवें आतांच आयकलें कमिटी कडसून की तेंच्यांनी स्टार्ट केला पयशे तेंचे कॉम्पेन्सेशन दिवपाक RMC प्लांटाचो म्हणल्यार RMC प्लांटाक आमी कॅनल रिपेर लागून तो RMC प्लांट घातलेलो आसा फर्स्ट ऑफ ऑल तो परमनंट न्हू तो टेम्पररी प्लांट तो ते आपले काम जाले तेंच्यानी टाइम पिरियड घालून दिल्लो आसा तो आपले टाइम जाले वर्सां जितली आसा तितली कंप्लीट केली काय ते आपले काम कंप्लीट करून ते वयतले असो त्यांचो प्लॅन आसा आणि स्टार्टिंग तांकां आमी NOC दिल्ली ती आमी रिवोक केली कारण तेंच्यांनी आमकां सगळे प्रोसेस हाडून दिवंक नासले डॉक्युमेंट्स जे लिगल आसता ते पण आता तेंच्यांनी आमकां जे डॉक्युमेंट्स कितें केला TCPचो प्लॅन झोनिंग प्लॅन सगळे कितें कितें आसा तितले आमकां तेणी हाडून दिल्यात त्या कारणान आमी 7 मेंबरांनी डिसिजन घेवन हेचेर डिसिजन घेतले की आमी तांकां NOC दिवपाची म्हणून आमी तांकां NOC काम स्टार्ट करपाक दिलेली आसा प्रोविजनल NOC